आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य कोणाचे लोणेकर असतात, पेगेंचे सरपंच लोणेकर असतात, तसेच खोतिगावचे सरपंच आमचे जयेश बाबा असतात, सिरसाचे सरपंच बाय सेजल असतात, तसेच सुरवणी असतात, तसं आमचे खात्याचे चीफ इंजिनियर बेंडे असतात, तसेच आमचे सुप्रीम इंजिनियर तेवरेकर, तसेच आमचे बोरकर असतात, तसं आमचे प्रभाकर गावकर असतात राज्य अध्यक्ष, बाकीचे सगळे आमचे ग्रामस्थ, तसंच सगळे खात्याचे सगळे बारीक मोठे सगळे कर्मचारी, विशेष करून पत्रकार बंधूचा भाग. कारण हो खूप वर्षांचा प्रारंभिक प्रश्न होता. या प्रश्नाचे संदर्भात आमकां म्हणजे पंच असलो, सरपंच असलो, म्हाका स्वताक खूप आयकून घेवचें पडलें. कारण आमचो गावण्याचो डॅम जो कंप्लीट जाता तेका म्हाका जवळ जवळ 7 वर्सां जालीं. खरें ताजी पयली ती तयारी करपाक जाय आशिल्ली, म्हणजे प्रक्रिया अशी खरें ताजे पयलीं चालू आशिल्ली. पूण केन्ना केन्ना आसना, आज अनेक जे लोक आसा म्हणजे येद्या कामा खातीर आमकां वाटटा उदक आमकांच जाय आनी पायपलायन भितरल्यान वचपाचो आनी म्हणजे बाकीचे सगळो प्रोजेक्ट खंय बांदपाचो सरकाराच बांदपाचो. म्हणजे विशेष करून आमी प्रयत्न करता ते करव्याच्या दोंगराचो वयर. करव्याच्या दोंगरावयली जमीन आसा ती सरकाराची आणि फक्त पायपलायन जी वताली ती स्थानिक लोकांची. आमी इतले साधारणशे त्या एका विशयाक लागून साधारणशे 3-3.5 वर्सां आज दिता, एनएससी फाल्यां दिता, परवा दिता आनी शेवटी 3 वर्स जावन सुद्दां आमकां ताजें एनएससी मेळना. आनी त्या नंतर वेगळोच कितें एक हातवल जालो म्हणटाचे. एक तर लँड एक्विजिशन करपाच्या प्रक्रियेक आमी पण ती प्रक्रिया केन्ना जातली आनी केन्ना संपतली ती मध्ये आमचे पार्सेकर आमचे चीफ इंजिनियर आशिल्ले त्या वेळाचेर बसले आनी सगळे जे अधिकारी आसले आज ते ना रिटायर्ड जाल्ले आसा. सगळ्यांनी बसून जे आसले आमी एक सोल्युशन काडलें, जी ग्रावंडाच्या कडेन जे आमची जमीन पेरीची आशिल्ली त्याच जमनीचो उपयोग आमी करूंक जाय. तांणी अत्यंत शेवटी कांय लोक अशेंय करताले कशें जातलो आमी प्रयत्न करताले. राजकारण विशयान पळय शेवटी उदका खातीर लोक ताणयता आनी थोडे जाण चॅलेंज करपाचे लोक आसा. अशे आर्मीचे लोक आसा आनी पळयले सगळे कडेन गोंयांत तीच स्थिती आसा. आनी शेवटी आज आमकां म्हणजे एक समाधान ताजे फाउंडेशन स्टोन घालता जवळ 27 कोटी रुपया ह्या प्रकल्पाचे खर्च आमी करता. इतलेंच न्ही, मागीर हाजी सादारणशे आमी केन्ना केन्ना वायट दिसता. आज सोयबाई आसात म्हणजे तांकां अशें जर मच्छर जाल्यार ते स्वताक म्हणजे ते फुल जाताना ते काम कित्याक जालें ते करून घेवपाची धमक आसा आनी तांकां ना म्हणपाचें आनी तांकां ढिलाई करपाची कोणाक कापासतात ना. पूण केन्ना केन्ना जाली ती ढिलाई. त्या नंतर सुद्दां जे आसा न्ही मागीर हांव ज्या दिसा आमी ह्या टायमाक जसं 2022 निवडून आयलो त्या दिसा साकून आमी प्रयत्न करताले. म्हणजे लोक हाका कितले दीस म्हणजे मार्च आनी कितें खोडटी म्हाका कळना. म्हणजे समस्या ही आसा ती आसात आमकां सगळ्यांच्या लक्षांत येता. म्हणजे गांवडोंगरी आसतली, खोतीगांव आसतली, ह्या भागांत आसतली वार्षिक उदकाची टंचाई आसाच आसा. पूण तरी सुद्दां बाबा बाकीच्यो आमी दिवपाक शकना हें मान्य करता आमी. पण एक टँकर जो आसा तो सुद्दां जो आसा तो टायमार बाबा ताजें एस्टिमेट करप आनी ती प्रक्रिया पूर्ण करप ती सुद्दां बाबा म्हणजे काळात निर्णयाचे पण आशिल्ले अशे अधिकारी आमचे कडेन आसा. केन्ना वायट दिसता आनी त्यामुळे ते खरें आसूंक जाय. म्हणजे एक एदिशीच बाबा तो 5 लाख आसलो, 10 लाख आसलो, 15 लाख आमी इतले कोट्यावधी रुपये खर्च करता आनी आमच्या चुकीमुळे त्या लोकांक सारकें उदक मेळना. आनी टँकर सुद्दां आमी घालपाक शकना. तो सादो एस्टिमेट जो आसा न्ही सरकारी पातळीचेर आसा न्ही तो एप्रुवल हाडपाची म्हणजे सकल्ले एखादो अधिकार आसा तर ती ताणी चीफ इंजिनियर किंवा बाकी सगळे तांचे एक्सिक्युटीव इंजिनियर तांकां ते कन्विन्स करपाची सुद्दां धमक ना. अशें आसपाक न्ही केन्ना तरी ताजें वायट दिसता केन्ना. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात तो म्हणजे जो हाका सुद्दां डिले जावपाक सुद्दां कारण तेच आसा. म्हणजे ते जावंक जायना. मग त्या खातीर काळजी म्हाका नवीन भिडे साहेबांनी बाकी सगळ्या साहेब मातशें तुमी त्या खात्याक तरी मंत्री आसतना ताका बदनाम करनाका तुमी. बरोबर न्ही? म्हणजे कारण ते एक सेन्सिटीव खातें आसा आनी त्या दृश्टीन तुमी प्रयत्न केले आनी आज आमकां यश आयलें. यश आयलें आमकां फुडली जी गजाल आसा ती गजाल म्हाका कृपया करून आमकां म्हणजे ह्या टर्म आमचे पयलीं तरी आमकां ताजें फाउंडेशन करून कशें मंत्री आनी हांव आमी केन्ना ना म्हणचें ना की सीएम लेवलाचेर किंवा फायनान्शियल अप्रुवल बाकी सगळें हाडपाची जबाबदारी आमची. पूण तुमी जो टॅक्निकल जो विशय आसा तो विशय तुमी सोदूंक जाय.
आणि तो जो सोपयलो आसा तर आम्ही 15-20 दिसांनी तो विषय ते महिनभर तरी विषय आम्ही सोपयता. त्यामुळे सगळेच आसा बोरकर साहेब आसात, बाकी सगळे तेवढेक आसात करता म्हणजे त्यो इतलो प्रक्रिया आमगे कितें केली जातली म्हणजे आमी मिनिस्टराचे आमी खंय कारण उदक दिवप ही आमची प्रायोरिटी न्ही. कारण आज जर आमकां उदक जर आमी समज त्या डोंगरार दिलें जर खोतिगांव गांवडोंगरी बाकी सगळें दिलें आज 50-60 वर्सां सुद्दां आमी आज उदक दिवंक शकना ही आमची सरकाराची आमची नाचाकी जाता मग ती एकदम पुराय करची नाही त्याच सुकण्यात मागीर म्हणजे कृतीशील जर आमी ते पळयले जायत न्ही इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट पळयले जायत न्ही आमी ह्या कामाक आमी आतां पर्यंत 300 कोटी रुपये खर्च केले म्हणजे 300 कोटी रुपये खर्च करून नासले मग आमी एक सुद्दां असो पार्ट उरूं ना. बस अर्थात आमकां आतां 2 फायदे जाले. एक चीफ इंजिनियर जो आमचो काणकोणचो स्टीफन जो काणकोणचो आसले कारण ताजोय फायदो जालो आणि अर्थात सरकार आमचें आसा ताजोय फायदो जालो आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान गोविंद भटाई तितलो म्हणजे क्रियाशील असो अधिकार आसले कारणान ताजोय फायदो जालो. दुसरें म्हाका महत्वाचें सांगता ते रोड आमी एक सिंगल रोड दवरूं ना म्हणजे आज आमी आतां विचार करतले खंय तरी आमी रोड नेरो आसो तर ते वायंडींग करप प्रक्रिया आमी एकूय रस्तो करना. एक तर आम्या साकून जर कुसके पर्यंत एक रोड सोडले जायत न्ही एक रस्तो आमी हॉटफिक्साचो आमी दवरना ते 100% पुराय केल्लो आसा. आनी त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता की आमकां आतांचे फुडल्या 1 वर्सा भितर जे जे रस्ते रुंदीकरण करपाचे आसा त्या रुंदीकरणाचेर आमचो फोकस दवरतलो. रस्ते आसतले लायट आसतली आनी तातूंत जर उदक जर आमी जर सारकें आमी फुडें येणाऱ्या 2-3 वर्सां भितर हांव एकच वर्साची मागणी तुमकां एटलिस्ट 2 वर्सां तरी तरी आमचे हे सगळे इतले प्रकल्प आसा पुराय करपाक शकना जाल्यार कठीण कांयच ना. आनी त्याच प्रमाणे तुमी करचे आनी त्यामुळे हांव सुवाळे येवन आमकां गिफ्ट केलें सगळें बरोबर न्ही. हांव आतां विनय आसा हांव सुवाळे सांगता की तुमचें जें ग्रावंड जें आसा आमचें म्हणजे तुका एक आमी कितें गिफ्ट दिवंक मेळटा तुजे कडेन जें कितें उरलें आसा जर जायत न्ही म्हणजे ग्रावंडा संदर्भांतलें जाल्यार तुवें ताबडतोब टीम आमी धाडटा आनी तूं जरी नासलो तुजी टीम बी नासली ते सगळें म्हणजे 100% जे खंय करपा आसा जर जायत न्ही ते आमी करून घेवया. आणि त्या व्यतिरिक्त तुका हांव ट्रायबल अफेअर खात्याचे म्हाका 10 प्रोजेक्ट दिवचे जे आदिवासी विकास योजनेंतल्यान आनी हातूंतल्यान आसा म्हणजे आमचे ट्रायबल सप्लायन मध्ये आसा विशेष करून आमचे कडेन जो फंड आसा ताचो उपयोग आमी म्हणजे सांगे मतदारसंघा खातीर आमी करूया आनी जेणे करून आनी ताचो उपयोग करूया. दुसरी गजाल हांव सांगता की सगळे खंय आमचे कडेन म्हणजे गांवडोंगरी खोतिगांव ट्रायबल डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान जे आसा ज्या ज्या भागांक म्हणजे वॉटर सोडल्यार तुमी मातशें लक्ष दिता वॉटर असते आमकां जर ते न्ही तुमकां खरेंच बाबा उदक स्टोर करून दवरपाची टाकी आसा टाक्यो ज्या ह्या मनशाक मेळची म्हणजे टँकर घालतले आसून आमी 1-2 वर्सां खातीर आमी तें करचेच पडटलें आमकां. म्हणजे म्हजें कितें आशिल्लें की 1000 टाकयो आसा 1000 टाकयो आमी दिवया. त्यामुळे सुवाळे हांव सांगतालो की तुवें म्हाका ट्रायबल भागांत आसा एक 500 टाकी जर तुवें म्हाका प्रपोज हें केलें आसा ताचो विशय आमी सोंपया जेणे करून म्हजे मतदारसंघ असल्या कारणान आनी ज्या कडेन हांव उदकच ना त्यामुळे 1000 टाकयो जाय दिव्या न्ही ते त्या वाजेर न्ही त्याच्या त्या वाजेर ना कॅप्चर करून घेऊ ना सांगतो त्या वाजेर गोंधळ जालो न्ही तो टाक्याचो विशय आसलो म्हणजे टाक्यो जाय खरें ते उदक स्टोर करून दवरपा खातीर आसलें स्टोर करपा खातीर एक म्हणजे ती कितली दिवपाक जाय मातशें आमकां सजेस्ट करा एक घरा खातीर आमकां कितले सायडीच्यान कितली लिटरांनी जाय ती आमकां हें करता आनी रिक्षा जे आसा म्हणजे कोणी कोणाक अशें काडून ती दिवची न्ही म्हणजे दिता ते फुकट अशें म्हणून ते करतली जाका गरज आसा न्ही तेजें एप्लिकेशन करून घेवया. समज खोतिगांव सरपंच आसा जर जायत न्ही खोतिगांवच्या सरपंचान सगळ्या लोकांनी आसा तेजें फॉर्म भरून घेवया जाका गरज आसा शिरसाट जे सरपंच आसा जायत न्ही शिरसाट सरपंचान ताचो पूर्णपणे फॉर्म भरून जे आसा तरी तांकां मदत करता म्हणजे खरें अर्थान म्हणजे ताजो म्हणजे हें जावपाक ना म्हणजे अननेसरी कोणी तरी दिलो आनी अशें पडल्या म्हाका तो उपयोग जालो ती जावपाक ना त्या सोय करूया आमकां. आनी त्यामुळे सगळ्या कडेन मागता की आमी ह्या सगळ्या म्हणजे आज महिना आशिल्ले ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे हांव तर हांगा सरपंचाक हांव सांगपाक सोदतां हांगा आशिल्ल्या सरपंच आसा तुमी म्हाका 2-2 कोटीचे प्रोजेक्ट म्हाका फुडल्या 2-3 म्हयन्यांनी दिया म्हणजे प्रत्येक सरपंचान जर तुमी म्हाका 2 कोटीचे प्रोजेक्ट दिले आसा जाल्यार ते सादारणशे आमी मे एंड पर्यंत ताची सोपस्कार पुराय करपाक शकना जाल्यार आमी फुडल्या सादारणशे मार्च ते डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट करपाक शकतले. सेजलान दिला सेजल बद्दल फुडें मातशें आपल्या वाड्यान 1 कोटी काय 1.5 कोटी दिले ते हुशार आसा तांणी पयलींच दिला म्हणजे बाकीचे सरपंचान नोंद घेवची की मातशें
हां लेडीज पावस म्हणजे तशें गांवडोंगरी आमकां हांगा कर्व्यांक दिला आसा कर्व्याचो आमी फुडें 8-5 दिसांनी आमी टेंडर करता आनी ताची प्रक्रिया सुरू करता. ज्या गांवांक हॉल जाय ज्या गांवांक बाकी अशे तरेन मांड बाकी सगळें जे करपाक जाय आसा त्यो सगळ्यो प्रक्रिया आमी करूं शकता. त्यामुळे डेव्हलपमेंटाक म्हजे तरी तकलेन आसा की एक आमी उदकाचो म्हणजे उदकाचो आसा दुसरो जो सेकंड जो आमचो एस्टिमेट आसा तो सादारण पुराय जावपाक 1.5 वर्स लागता म्हणजे त्या बरोबर न्ही म्हणजे आमी फावंडेशन घालया पूण ते पुराय जालें अशें आमी क्लेम करिना ती आमी काम उरतलें. बाकीचे रोड्स आसूं दी बाकीचे आमची इलेक्ट्रिसिटी आसूं दी खंयचेच काम आमच्या ह्या मतदारसंघात उरूं येना. त्या दृश्टीन प्रयत्न आमकां सगळे करपाक जाय. जिल्हा पंचायत सदस्य अजय बाबू तिच्या स्टेटान काम करता म्हाका ताजें कौतुक दिसता. तांणी लोलयेंचे भितरले रस्ते आसता पळय न्ही एकाच बरोबर 3-3.5 कोटीची कामां ती काडून घेतली. हां 6 कोटीची एक असो एकूय रस्तो दवरूं ना तांणी म्हणजे ताका म्हणजे 10 प्रोजेक्टां 1 कोटीचे 50 लाखां 10 प्रोजेक्ट करतात ती ताकाय प्रोसेस कंप्लीट तितलीच आनी एकाय प्रोजेक्टाक प्रोसेस तितलीच न्ही मग शाणो तो तांणी 6 कोटीचे जर एकूच हां म्हणजे 6 कोटीचें काम आसा एकाच धक्क्यात म्हणजे आनी त्या वाड्यार आनी भितर आसा ती रस्तो ना अशें आसपाक जायना आनी ते बी हॉटपीस सगळें कितलो शाणो आसता तो पळय म्हणून ती शाणपण केन्ना जर तुमी सरपंचांनी ना तो पयलीं घेतलो तो पयलीं सरपंच म्हणून तुमी ताजो उपयोग करून घेवचो. त्या खातीर सरकार आमकां म्हणजे हांव आसतलो स्वामी आसतलो आमी मंत्री आसा आमकां ना म्हणपाचो विशयच न्ही म्हणटा म्हणजे केलें ना जाल्यार आमी फाटलें पडटलें आनी आमी जर फाटलें पडटलें केन्ना आमची जर ढिगी म्हणजे कोण पंच आसतलो सरपंच आसतलो झेडपी आसतलो ते जर एक्टिव्ह आसत जर जायत न्ही आमी फाटलें पडटलें. त्यामुळे त्या दृश्टीन तुमी सगळ्यांनी प्रयत्न करचो आणि ह्या सगळ्या गजाली तुम्ही नीट घेवची अशी अपेक्षा व्यक्त करता आणि ह्या प्रोजेक्टाचे आमी सगळ्यांनी स्वागत करूया आणि त्या विशेष करून जे आमी मंत्र्याचे एक टाळे वाजून ताजे अभिनंदन करूया त्या टाळ्यांक परत आमकां हांव ताका दिया म्हणटा हांव ताका गसगशीत म्हणटा कित्याक आमगेलें गसगशीत कंप्लीट वापरता ना तरी म्हणलें कांय हरकत ना तो दितलो तुमकां प्रश्नच ना की उदक ही प्रायोरिटी आसा सरकाराची प्रायोरिटी आसा आनी त्या दृश्टीन आमी 100% प्युअर उदक जे आसा न्ही आमच्या प्रत्येक गांवांतल्या मनशाक दिवप. हांवें पयलीं टायमाक जें आसतना म्युन्सिपालिटी तसोच आमकां प्रॉब्लेम जाता म्हणजे सांगतो की आमकां जवळ जवळ 19 कोटी रुपया खर्च करून आपली लायन बदललेली आहे गांवाची म्हणजे पयलीं जे रेवीस वर्सां लायन घेतली आसा मागीर लोक पयलीं त्या वेळाचेर लोक बांयचेच उदक पिताले म्हणजे ह्या उदकाक व्हडलें बांदिल्लें दिनासलें पूण आतां लोकांक ताजें म्हत्व लक्ष द्यायलें आसा त्यामुळे ताजें कनेक्शन वाडली आनी त्यामुळे तें उदक सप्लाय जायनाशिल्लें आनी त्या वेळार लोलयेंक आमी अपेक्षा आशिल्ली ती लोलयेंक कंप्लीट केली. पयर आमी पयलीं जी आसा न्ही म्हणजे गाळये चिकळे ह्या भागांतले आसा न्ही एक व्हडली टाकी आसा ताजें निर्माण केलें आसा म्हणजे समस्या आमकां जो पयस आसा पूण एक अशो मेजर जो विशय आसा न्ही ते ग्रावंड लेवलाचेर तांचे सगळ्याचेर म्हणजे मातशें तुमी तांचेर डिमेंड हाडूं सगळ्याचेर तो कंपायल करतना हाडटलो आनी ती ना म्हयन्याची जर तो एखादो ऑफिसर जर तूं मेळ पावत नासा जर जायत ती तो फायल ती व्हरून ती वतलो ते तशें करनाका ते तुमीच लक्ष घालून करचें ही अपेक्षा व्यक्त करता. परत एकदा सगळ्या लोकांक म्हणजे आजच्या प्रकल्पाच्या संदर्भात उदक आमकां जे बरें उदक मेळचें ही आमची अपेक्षा ती पुराय जाता. त्यामुळे मंत्री आणि डिपार्टमेंटाचो जे सगळें आभार व्यक्त करता.